back to our YouTube channel, The Florian's Family. So good morning, good afternoon everyone. आणि आयचा व्लॉग स्टार्ट जाता इन द आफ्टरनून ॲट अराउंड 2 o'clock. इट्स 2 o'clock जाली. आणि आयज मामा आयज कितें स्पेशल करपाक कालचे व्लॉगान तुम चोयला आसतले तिसऱ्यो हाडले घरा कडेन. सो आयज आमगे प्लॅन आहा तिसऱ्यो करपाच्यो पहिले. आणि हांव जाणा म्हाका जाय जाणान मेसेज घायलो आहा ऑन माय यूट्यूब नंबर की प्लीज put your YouTube number for our family members also to get in touch. So हांव तें कोतलें. मातशें हे दिसान सामकें शेड्यूल टायट. आय प्रॉमिस आय एम गोना टेल यू की हांव कित्यान बिझी आहा. आणि ट्रस्ट मी तुम इतू हॅपी जातली मुगे युट्यूब फॅमिली इतू हॅपी जातली तुमी ते आयकॉन तुम इतू हॅपी जातली न्हू. आय कॅन्ट एक्सप्लेन दॅट हॅपीनेस तुम मागीर दाखयता ते. सो तेक लागून हांव मातशें थोडे वयर सकल चलता. बट आय विल मेक शुअर की हांव व्लॉग रेग्युलरली अपलोड करूं कित्याक मातशें म्हाका आनी हे दिसान कालचो व्लॉग येयला पूण तो पयर शूट केलोलो अराउंड संडे शूट करून दवरलेलो. मंडे अपलोड केला विच इज येस्टरडे. सो तेक लागून आनी फ्रायडे सॅटरडे म्हाका न्हू अचानक जोर येयलो. लायक बेश्टें एश कोन जोर अशें लायक थंडी बी कांय ना म्हाका. जोर येता आनी तें इंटरनल फिवर भायर एश कोन दिसती पोना आनी न्हू एकदम टायर्डनेस आनी आंग दुखोता आनी एश कोन सामकें. आय डोंट नो इफ द व्हायरस इज देर और नो. आय डोंट नो. लोक सांगताय बट या सेफ्टी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट गाईज. I don't know if it is back, but yeah, safety is important. Sanitizer please घेन भोंवाय. घाराको येता आसतना भुरग्यां बी हात लावपा पयलें प्लीज आपल्यागे हात पांय धुयाय आनी मागीर तुमगे कितें काम आहा तें कोराय. आनी गायज आयज आमगे घरा कडेन आज तिसऱ्यो आनी कोणाकूय एश कोन साफ करपा बी एक न्यू आयडिया येयल्या न्हू मामा. हय येतोय न्हू न्यू आयडिया येयल्या. सोमतें हाडपाचें आनी सीदा दवरपाचें फ्रिजीन आनी आपूण ओपन जालें तें बरें फ्रीज जाल मगे. हय बरें ओपन जालें थंय. आनी हेजेर बी बसपा नाका हाडलेचेर अशें न्हू. पयलीं हांव कितें करतालें हाडटालें न्हू आनी सकाळूच भायर दवरतालें तें ओपन जायना आसलें अशें करून. हांवें बी केन्ना चोवना. आतां ते पयर आमी संडे हाडलो न्हू त्यो संडे हाडलो म्हणटकीर ते आतां तुमी हांव ना म्हणून मामाका जायना म्हणून भितर दवरलो न्हू ते आपूण ऑटोमॅटीक ओपन जालें. तें इजी जालें. कोणा बऱ्या कास्तीक बी पड जाल्यार बरें न्हू. हय बसून कास्तीक पड जाल्यार हाडलें सीदा फ्रिजीक आयलें हय जालें. आनी मागीर चोय आपशी ओपन जालें. हे आपूण उडी मारता तेका बड्या कडकड येयला म्हळ्यार कित्याक सांगता हांव ते बट बर दिले तूं कित्याक हांव लांब आहा म्हणटा ना लांबे म्हूण बरें कफ जाताय तेंचे अशेंच. थंय कितें जालें तें न्हू एक हाफ तुमी वयत न्हू हाफ भायर पडटा. बरें मेळटा न्हू. हय आनी धटी बी नाय चोय दिले ना तेंगे एक एक पाटे कोस आसत न्हू. हय आसता दुपार जायत बरें आनी बरें अशें फ्रेश अशें चोय. ते थिंगाचे नाजाल्यार की तूं कोस आसता न्हू भितर तूं त्यो. हय एक तिसऱ्या कोस आको बोलो आसता. तिसऱ्या पुलाव करूं न्हू बरो जाता. कोडी बरी जाता. हय कोडी काल हांवें तिसऱ्या पुलाव उगडाच केल्लो मामा सांग. पुलावय बरो जाता. ते उकोण काडून जाता. पुलाव घालतना उकोण काडपाचें. आनी काय ज्याचे मामा आंबटीक मसाला करतात. आंबटीक कोडी आनी चणकांची बोडकां. वा रायमींग जालें मगे चणकांची बोडकां. हय राय तुगे सायनस कितें हांवता हय.
सो गायज त्याचे आम हाडलें जेवण आनी आतां बसलें जेवण जेवपाक आनी आयज मामुनी डिफरंट दिसता न्हू मामुनी सारकें मॉडर्न कोन्न काडलें हांवें हाऊज इट अरे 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 तूं घरा को आहा कित्या लॉज येता लॉसपाचें न्हू बिंदास राव कशें आनी तुमगे बाबूय ना आम आहाय बाय बरी जेच्या बोलताय हय आयज हेचे मामुनीन तिसऱ्यो हाड म्हणल्यार आम जबर हाय नाय मामुनी येल म्हणून तिसरी हाडला नाजाल्यार वी डोंट ब्रिंग तिसरी वी ईट तिसऱ्यो बट नॉट एवरी टायम समटायम्स केन्नाच आमी बी जायतेम जाला हाड नाय हां जायतेम जाला म्हळ्यार ऑरस 2 वर्सां होय म्हाका आमकांय बी ऑरस जालें आतां हाड नाय होय आतां तूं ती मामा हें जायना म्हणून आतां हांवें ते पयर आसलना गेल्ले न्हू आमी हय तेन्ना हाडल्या आनी हीच हय मामा येयली बसगेन जेवपा आई हुई चलो चलो बाबा तू कितें खातलो मुगेलो नून ना आनी आनी चिकन खातलो तू लायस खावपा ना तू पुन्नू आनी आनी मेलो नून ना रा आत येयले समोदें कितें जालें गे आतां एश म्हणा सिरियल लाय रे बाबा म्हणून हाऊज इट गुड नाइस या कितें चियर्स टेस्ट करता नाइस स्टार्ट करो